सध्या आम्ही पोरवरी ह्या वाठारान आणि पळोवं शकता एक कदंबा हांगा सायटीच्यान मुंगळलेले आहा. करपाचें कारण म्हणजे ताच्या फुडल्यान जे ही घटना 8:30 सुमार जाल्या आयज. आनी तूं पळोवं शकता पोरवरी हांगासर तो एका स्कुटरेक वाचोवपाक या वाटोवपाक गेलो आणि जी गाडी कदंबा ती खळयेन घातली सायडीन. आणि पोरवरी हांगासर ही सकाळी 8:30 घटना घडल्या. सर कोणाक लागला, कितें माल लागला? ना काय लागूंक ना न्हू. सो कोण नासलो, सो सगळे बरें. सो कोणाक जे मोटरसायकलीक कोणाक वाटोवपाक तो गेल्लो आनी तेणी काडली. त्यो वाटयतना सायडीक घेतली गाडी आनी हांगा आमी पळोवं शकता ती सायडीक खळयेन घातलेली आसा. आनी बरें हितून कोणाक काय लागूंक ना मार. सो 7-8 पॅसेंजर आशिल्ले. कपड्या म्हापशा पणजे ही कदंबा हे रुटार आसताली. आनी सद्या पळोवंक शकता सो टायर बियर मातशे डॅमेज जाल्ले आसा. सकाळी 8:30 ही घटना घडल्या. सध्या ती बस काडपाचें काम चालू आसा. अशेंच बारीक बारीक अपडेट तुमकां घेवन येतले आमी. पळयत रावात इन गोवा.